वज्रे काणकोण गोवा हांगा सुशांत वर्सां 41 हाजी आतां काल नुस्तें काडपाक गेल्ले कडेन ते गेले खंय तरी तो बुडिल्लो आयकल्लो. त्या नंतर फायर ब्रिगेड, काणकोण पुलीस हांणी शोध मोहीम सुरू केली. पूण काल तांच्या हाताक कांय लागले नासल्यान आयज सकाळीं परतून शोध मोहीम सुरू केली. आनीक दृश्टी हाजे ते सगळे लोक आयिल्ले आनी काणकोण पुलीस फायर ब्रिगेड आयज परतून तांणी सोदपाक सुरवात केली. तेन्ना दृश्टीन ही डेथ बॉडी वयर काडिल्ली आसा. त्याच बरोबर हांगा बरें काम केल्लें आसा. काणकोण पुलीस, काणकोणचे PI, PSI आनी सगळ्यांनी मेळून एफर्ट घालून आतां ही बॉडी वयर काडिल्ली आसा आनी आतां पोस्टमॉर्टमा खातीर ते धाडटले खंय. वज्रे काणकोण गोवा हांगा सुशांत वर्सां 41 हो हांगा नुस्तें मारपा खातीर ह्या नदीन आयलो. तुमी नदी पळोवपाक शकतात. ह्या नदीन आई कडेन तो बुडलो आनी भितर उरलो. जेन्ना काणकोण फायर ब्रिगेडीक फोन केलो तेन्ना काणकोण फायर ब्रिगेड येवन हांगा शोध मोहीम सुरू केली. काणकोण पुलीस येवन काणकोण पुलिशेन शोध मोहीम मोठ्या प्रमाणांत सुरू केली. काल सांज म्हळ्यार ताजी डेथ बॉडी मेळ्ळी ना. त्यानंतर आयज परतून काणकोण पुलीस, फायर ब्रिगेड आनी दृश्टी हाजे जवान सगळे हांगा येवन हांगा शोध मोहीम सुरू केली आनी त्या नंतर ताजी डेथ बॉडी आसा ती मेळ्ळी. हो सुशांत म्हणटा तो बरो खंय पवंडार आनी पवंडार आशिल्ल्यान ताका कांय पळोवपाक अडचण नाशिल्ली. पूण मनशाचो जेन्ना वेळ वायट येता तेन्ना कितलोय पळोवपी उरल्यार तो जाग्यार वचूंक शकता किंवा बुडपाक शकता. आज ही गोश्ट घडली. तो लग्न जाल्लो भुरगो, तागेली खंय 5 भुरगीं आसात आनीक अशे वेळार तांच्या घराण्याचेर एक सामकी वायट वेळ आयली आनी ही खरी म्हणटल्यार कोणाचेर येवपाक नजो. गेल्ल्याच म्हयन्याक हांगा ह्याच नदी मातशे मुखार 2-3 भुरगे न्हांवपाक गेल्ले. तातूंतले 2 जाण भुरगे जाग्यार बुडून मेल्ले. तर हांगा दुर्घटना घडत आसा. पूण आमचे लोकांक खंय तरी देख येना, खंय तरी आमचे भुरगे शिकनात. कारण उजो, उदक आनी वारो हांचे कडेन केन्ना खेळपाक जायना अशें म्हणटात. पूण हांगा खबर आसून सुद्दां आमचे भुरगे उदकान वतात, नुस्तें मारपा खातीर वतात आनी खंय तरी डीप नदीन वतात आनी तांचे दुर्दैवी मृत्यू जाता. पूण घरा कडेन फाटल्यान ते एक शोक काळ प्रसरता आनी ह्या शोकान मागीर कुटुंब बी खंय तरी त्रासान पडटा. ताका लागून सद्याक तरी लोकांनी नुस्तें मारपाक वतना प्रिकॉशन घेवपाची खूब गरज आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू